हे आंबे म्हाका म्हणजे खूब विचारान घालतात. कित्याक लागून आतां हे फेब्रुवारीन जाले, कित्याक सगळेच आंबे कित्याक जायना फेब्रुवारीन, हो विचार करपा सारको आसा. म्हणजे हांच्या भितर एक तरी असो गुणधर्म आसूंक जाय, जेनेटिकली स्पिकींग म्हणटात तशें. कित्याक आंब्याचें फ्रुटींग जें आसता तें एका शास्त्रान जी फिनॉलॉजी जाका म्हणटात आमी, की पिकां किंवा खंयची जात जी आसता ताजें एक लायफ सायकल आसता. फ्लॉवरींग, फ्रुटींग, हार्वेस्टींग ह्या सगळ्या हातूंत किंवा जे तांची एक जिवनचक्र आसता फिनॉलॉजीन भितर, तातूंत चडशे करून आंब्यांक मोहर येवप म्हणजे फुलपाचे जे आंबे आसतात ते आमी म्हणटात सादारणपणान ते शीं जितलें चड पडटा आनी पावसाची गरज नासता, की पावस पडल्यार आंबो पालयता आनी ताका फुलां येवपाक किंवा फ्लॉवरींग जावपाक टायम लागता काजूक आनी आंब्यांक. म्हणटकीच एनाकार्डियासी ह्याच कुटुंबांतल्यो काजू आनी ह्याच कुटुंबांतली काजू आनी आंबे ही झाडां आसात. आनी मजा म्हळ्यार ती काजूची झाडां म्हणटा ती ह्याच कुटुंबांतली ब्राझीलच्यान गोंयांत पावली आनी आंबो मात गोंयचोच आनी भारतांतलोच तो आसा. आनी मानकुराद आंब्याचो विचार करता आसतना लक्षांत येता की हो जो आंबो आतां श्री बोबे हांणी आमकां भेट दिल्लो आसा तो इतले बेगीन म्हणजे तो म्हाका दिसता तांणी काडलाच आसतलो 15-16 फेब्रुवारीक बी, आनी 17 फेब्रुवारीक काल ते घेवन आयले. म्हणजे सादारण ही फुलां जी आशिल्ली म्हणजे फ्लॉवरींग जे आंब्याचें जालें, जे आमी पळयतात ते नोव्हेंबरान जाल्लें. कित्याक आमी अशा पद्दतीन झाडाचेर पिकून तयार जावपाक 100 दीस तरी लागतात. म्हणजे आमी नोव्हेंबरान ह्या आंब्याचें फुलप जाल्लें हें लक्षांत घेवपाक जाय.